ह्या वर्साचे गवळीक चिटीन तिसऱ्या आवेसोरान दुसऱ्या भागांत आमचो आर्चबिस्प साहेब बरयता. जेन्ना इस्रायल पोरजा बाबिलोनियंत कोश्टवताली, देव आपले पोरजेचें रुदन आयकोता. इजाकेल प्रवाद्या कडच्यान सर्वेस्पोर आपलें पाप रोडटल्या पोरजेचेर बोरवोसाचें किर्ण उदेशें करता. फातराचें काळीज काडून तिका एक नवें काळीज आपूण दितलो आनी तिजे भितर एक नवो ओत्मो घालतलो म्हूण तो भासायता. हें आमकां इजिकेल पुस्तकांत आवेसोर 30:26 वडींत मेळटा. ही भासावणी नव्या खोरारांत जेजू क्रिस्ता वरवीं पूर्ण जाल्ली आमकां मेळटा. सांत पावलू कोरिंतकारांक बरयल्ले दुसरे चिटींत 5व्या आवेसोरान 17 वडींत बरयता. म्हणटोच कोणूय क्रिस्ताच्या एकवटांत आसा तर ती नवी रचना. पोरणे तें गेलें, आतां सगलेंच नवें. जेजू क्रिस्ता वरवीं देव आमचे भितर एक नवो आत्मो घालता. तो म्हळ्यार पवित्र आत्मो. आनी तोच पवित्र आत्मो आमकां नवें काळीज आनीक नवें मन दिता. तें म्हळ्यार क्रिस्ताचें मन. सांत पावलू कोरिंतकारांक बरयल्ले चिटींत दुसऱ्या आवेसोरान बरयता, आमकां जाल्यार क्रिस्ताचें मन मेळ्ळां. तोच पवित्र आत्मो आमकां क्रिस्ता भाशेन करूंक आमचे भितर वावुरता. क्रिस्ता भाशेन जावप वो आमकां क्रिस्ताचें मन मेळ्ळां म्हळ्यार कितें? तें म्हळ्यार आमी क्रिस्ता भाशेन खालती जावप, बापाची खुशी करप, मोग मोयपास दाखोवप, देवाचेरूच पातयेवन रावप, मागणें करप, हें सगलें जेजून आपल्या जिवितांत केलें. एके भाशेन जशें जेजून ह्या संवसारांत जें कार्य बापान ताका दिल्लें तें ताणें केलें. जीं कोण सांडल्यांत तांकां सोदून काडूंक, पातक्यांक सोडवण दिवंक, जीं कोण निराशी जाल्यांत तांकां बुजवण दिवंक, बापाची वळख दिवंक जसो जेजू वावुरलो तशीं आमी वावरूंक नव्या जिवितांत हें आमकां एक आपोवणें. आमचो आर्चबिस्प साहेब बरयता, सगल्या क्रिस्ती भावार्थ्यांक कसलोय तांचो भेस वो मुणयारपण जावं क्रिस्ती जिविताचे सोपुर्नायक आनीक भागयोंतपणाक आपयल्यांत. मादर तेरेसा अशें म्हणो, भागयोंतपण जोडप हो थोड्यांचोच खाशिल्लो होक न्हय, पूण तें सगल्यांक एक आपोवणें. आनीक ताकाच लागून आमी जाता तितलें प्रयत्न करूंक जाय एक नवें काळीज आनीक एक नवें मन जोडूंक, भागयोंतपणान आमचें जिवीत जिवंक. अशें करून आमी एक परिशदीक सभा घडोवन हाडटा. जशें देवान आपले पोरजेचें रुदन आयकोलें आनीक तांकां एक भासावणी दिली, तांकां बुजवण दिली, तशेंच आमी दुसऱ्यांक कान दिवन तांचें आयकूंक, तांकां बोरवोसो आनीक बुजवण दिवंक आमी वावरूंक जाय. पूण अशें घडटलें जाल्यार आमी नवीं काळजाचीं आनीक नव्या मनाचीं जावंक जाय. आमी क्रिस्ता भाशेन जावंक जाय. आतां कशे भाशेन आमी हें नवें काळीज आनीक नवें मन जोडूंक जाता? आमचो आर्चबिस्प साहेब बरयता, नवें काळीज आनीक नवें मन आपणावंक जेजूच्या पाटलावदारा मुखार एक केरीत आव्हान आसा. तें सोंपें न्हय. पयले सुवातेर देवाच्या उतरांत रिगून रावन आमी एक नवें काळीज आनीक एक नवें मन जोडूंक जाता. जेजून म्हणलें जोआवाच्या शुभ वर्तमानान 15व्या आवेसोरान 7वी आनीक 8वे वडींत, तुमी म्हजें सवें रिगून रावशात आनीक म्हजीं उतरां तुमचें सवें रिगून रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनीक तुमकां तें घडटलें. तुमी सुबां फळां दिवचीं आनीक म्हजें शीस तुमी जावचें
हातून म्हज्या बापाक मोहिमा मेळटा. देवान आपल्या उतरा वरवीं आकार नाशिल्ले प्रितुमेक नवी केली आनी काळोख पयस करून आख्या संवसाराक उजवाड हाडून आख्खे प्रितुमीचें रूप नवें केलें. देवाच्या उतराक पदवी आसा कितेंय बदलूंक आनीक नवें करूंक. ताकाच लागून आमची पवित्र सभा सगल्या क्रिस्ती भावार्थ्यांक उस्कायता पवित्र पुस्तक वाचून, पवित्र पुस्तक शिकून जेजू क्रिस्ताची वळख आमचे भितर वाडोवंक. पवित्र पुस्तकाची वळख ना जाल्यार जेजू क्रिस्ताची वळख ना अशें आमकां कातोलीक पवित्र सभेची दोतोन शिकयता CCC 133. आनीक जेन्ना आमी देवाच्या उतरान वाडटा आमी तें उतर दुसऱ्यांक दिवन तांच्या जिवितांत बरवंसो हाडूंक शकता. ताका लागून देवाच्या उतराक पयलो जागो दिवया. दुसरे सुवातेर मागण्यांची मनशां जावन मागण्या वरवीं देवा थंय एक जावन आमच्यान आमचें काळीज आनीक मन बदलूंक जाता. मादर त्रेजा अशें म्हणलो, तुमचें काळीज बदलात. काळजाचे बदलणे विणें आमकां नोरसोरनी ना. आनीक कशें आमी हें काळीज बदलूंक जाता? मागण्या वरवीं. मागण्या वरवीं आमकां सुसणिकायेचें काळीज आनीक समजिकायेचें मन मेळटा. आनीक हाचे वरवीं आमच्यान देवाक आनीक दुसऱ्या भावा भयणीक समजूंक, तांचो मोग करूंक आमकां आदार मेळटा. तेन्नाच आमी भाग्यवंतपणान वाडटा. मागण्या वरवीं आमच्यान दुसऱ्यांचेंय काळीज आनीक मन बदलूंक जाता. ताका लागून आमी मागण्यांची मनशां जावया. तिसरे सुवातेर देवाच्या हातांतल्यान आमचे जिविताचे कोश्ट जे आमी अणभवता ते मानून आनीक स्विकार करून आमच्यान नवें काळीज आनीक नवें मन जोडूंक जाता. सांत पावलू कोरिंतकारांक बरयल्ले दुसरे चिटीन 7व्या आवेसरान 10वे वडींत म्हणटा, देवाक मानता तसली खोंत जिवीत बदलूंक आनीक तारण जोडूंक पावयता. तर आमच्या जिविताचे कोश्ट दुमाळे आनी खोंत जेन्ना आमी देवाची खोशी म्हूण मानून घेता ते कोश्टां वरवीं आमचें काळीज आनीक मन बदलता आनीक आमी नवी जाता. जशें भांगार उज्याच्या आगट्यांत घालून तें आमी नितळ करता तें नितळ जाता, तशेंच देवूय केन्नाय आमच्या जिवितांत कोश्ट धाडून त्या कोश्टाच्या आगट्यांत तो आमकां नवी करता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, देवाचे कृपे वरवीं एक नवें काळीज आनीक एक नवें मन जोडून परिशुद्धीक सभा घडोवन हाडूंक आमी वावरुया. देव बरें करूं.